विसावप्रान्योकार मुरगांवच्या जनतेचो आवाज तांचे त्रास सरकारा मेरेन पावोवपाक मुरगांवांत मुरगांव युनायटेड नांवान NGOची सुरवात केल्या। मुरगांवकारां खातीर खासा ह्या NGOची स्थापना केल्या म्हण ह्या वेळार NGOच्या वांगड्यांनी सांगलां। आरडेक्सको ब्युरो रिपोर्ट। जो आम्ही फॉर्म केला मुरमुगांव युनायटेड हेची चड गरज आसलेली, कित्याक मुरमुगांवांत जायते असे इश्यू आसलेले, ते इश्यूचेर उलोवपाक जायते लोक फुडें सरनासलेले। पूण आयज अप टू वास्को, बायणा, बोबदा, सडा हे जाग्याचेर जायते प्रॉब्लम आसलेले आनी ते प्रॉब्लम उलोवपाक जावं लोक भिताले, लोकांक भिरांत दिसताली। आयज जो NGO घडोवन हाडला आमी, हे लोकां खातीर जे बारीक बारीक प्रश्न आसा, जे बारीक बारीक लोकांचे प्रॉब्लम आसा ते सॉल्व करपाक, जे प्रॉब्लम सरकारा फुड्यान पावना, सरकारा कडेन वचपाक जायतो लोक भियेता, तेन्ना हो NGO आहा हो आमचे जे प्रश्न आसा, आमी जे लोकल जो कोण आसा प्रतिनिधी आहा तेजे कडेन व्हरतले, जावं तेजे कडेन जायना जाल्यार आमी वयर सरकारा कडेन वयतले आनी जे इश्यू आसा जे सरकारा कडेन पावना ते आमी तितले पावोवपाक हे NGOचो प्रयत्न आसतलो। आनी जे कितें लोकांचे प्रॉब्लम आसा ते चड करून बारीक लोकांचे आसा ते आमी आख्ख्या मुरगांव जाणा आनी हे खातीर हो NGO घडोवन हाडलेलो आसा। आनी जाता त्या लोकांनी हे NGO कडेन येवचे, जे कोणाचेर अन्याय जाला तेणी येवचे, आमी प्रयत्न करतले तुमचे तेंचो प्रॉब्लम सॉल्व करपाक। मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन NGO फॉर्म केला, कित्याक ते NGOची मरे सारकी गरज आसली हे मुरगांवच्या लोकां खातीर। त्या खातीर आमी सगळे लायक मायंडेड पीपल, नीलू धर, एलेक्स धर, रशीद धर, सगळे असे जितले लायक मायंडेड पीपल आसा सगळ्यांक आमी वांगडा घेतला आनी हो NGO फॉर्म केला। कित्याक आमकां मरे एक ग्रावंड जाय आसलो, आमकां एक बॅनर जाय आसलो, कोणाचेर जी इनजस्टीस जाता, कोणाचेर जी इनइक्वलिटी जाता तांकां सारको कायदो दिवच्या खातीर, ते इनजस्टीस जाता ताका जस्टीस दिवच्या खातीर, ते इनइक्वलिटी जाता ताका इक्वलिटी दिवच्या खातीर म्हूण आमी हे सगळे जाण सडा वयले, बोगद्याचे, बायणाचे एका बॅनरा अंडर येयल्ल्या आनी मुरगांव युनायटेड हो एक NGO फॉर्म केल्लो। तो आमचो NGO आसतलो तो टोटल नॉन पॉलिटिकल आसतलो, हितून पॉलिटिक्स कांयच ना, आमचे पॉलिटिकल मोटो कांयच आसपाना हितून आमची एकूच मोटो आसतलो लोकांक हेल्प करपाचें।